सील केल्ल्या सातांतल्या 2 क्लबांची उजो पालोवपी दळान केली पळोवणी. क्लबांनी फायर हायड्रंट आनी हेर गजाली जाग्यार कांय गजाली उरल्यात. उपरांत एनओसी. लुथरा ब्रदर्साचो पार्टनर अजय गुप्ताक 14 दिसांची न्यायालयीन कादय. जेएमएफसी कोर्टान फर्मायिल्ली जेसी लायसन मेळोवपाक लायिल्ले फटीचे डॉक्युमेंट म्हूण आरोप. एक्टिव्हिस्ट रामाचेर जाल्ल्या हल्ल्याच्या केसींतल्यान आपल्याक करचो डिस्चार्ज. झेनिटो कार्दोजाचो अर्ज. झेनिटोक दिल्ल्या बेला आड रामाची हायकोर्टांत अपील. करंजाळे दर्यादेगेर धरिल्ल्या नुस्त्यांनी चड प्रमाणात मेटल सबस्टॅन. गोंय विद्यापीठाच्या संशोधकांक रिसर्चांतल्यान उक्ताडार. नुस्तें खावप्यां मदीं हुस्को. पर्यावरणाची हानी, म्हारगाय, बेरोजगारी, वाडपी गुन्यांव, मर्डर, भ्रष्टाचारावेल्यान विधानसभा अधिवेशनात सरकाराक धरतले धारेर. विरोधक लागले तयारेक. बसका 6 तारखेर. शेती उत्पादनाक बरो मोबदलो मेळपाक शेतकऱ्यांनी पारंपरीक शेती परस वेवसायीक शेतीचेर भर दिवचो. मुख्यमंत्र्याचे शेतकऱ्यांक उलो. 3000 शेतकऱ्यांक लुकसाण भरपाय. छत्तीसगडात सुरक्षा दळाची व्हड कारवाय. 2 वेगवेगळ्या एन्काउंटरांनी 14 माओवादी ठार. कोलकाता नायट रायडर्सान बांगलादेशांतल्या खेळगडो मुस्ताफिजूर रहमानाक काडचो. बीसीसीआयन दिले निर्देश. दुसरो खेळगडो घेवपाक दिली परवानगी. सातारा चालू आशिल्ल्या अखिल भारतीय मराठी साहित्य संमेलनाच्या कार्याध्यक्ष विनोद कुलकर्णी हाच्या तोंडाक लायलो काळो रंग. दुबावीत रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडियाचे वावुरपी. व्हेनेझुएलाची राजधानी काराकसाचेर अमेरिकेच्या काल मध्यान राती 7 हवाई हल्ले. राष्ट्राध्यक्ष ट्रंपान दिल्लो आदेश.